भाग्यवंत जुवांवाचे पयले चिटी वेलें वाचूं. प्रितीच्यानो, कितेंय आमी देवाचे खुशे प्रमाणे ताचे लागीं मागूं तो आमकां आयकता. ताचेर हो आमचो पूर्ण भरवासो आसा आनी जर तर सगळी आमची मागणी तो आयकता म्हूण आमी जाणो, जें आमी ताचे लागीं मागलां तें आमकां मेळ्ळें म्हूण हाची आमकां खात्री आसा. कोण एकलो आपलो भाव मरण हाडिना तसलें पातो करता म्हूण पळयत जाल्यार ताचे खातीर ताणें प्रार्थना करचें आनी देव तसल्या पात्याक जिवीत दितलो. मरण हाडता तसलें पातक आसा. असलें पातक करतल्यां खातीर तुमी प्रार्थना करचें म्हूण हांव सांगिना. कशेय भाशेन वायट करप म्हळ्यार पातक, पूण मरण हाडिना तसलें पातक आसा. जीं कोण देवाचीं भुरगीं तीं पातक करिनात, पूण देवाचो पूत तांकां बाळगिता आनी नश्ट्याक तांचेर कसलीच पदवी ना. हें आमी जाणो. आमी देवाची आनी आख्खो संवसार नश्ट्याच्या ताब्यांत आसा हेंय आमी जाणो. आनीकूय आमी जाणो, देवाचो पूत आयलो आनी खऱ्या देवाक वळखूंक ताणें आमकां गिन्यान दिलां. ह्या देवा सोवें आमी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता सोवें आमी आसा. होच तो खरो देव आनी सासणीक जिवीत. प्रितीच्या भुरग्यांनो, गुड्या देवांक पयस करात. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब सर्वेस्पोर आपले पोरजेचो मोग करता. सर्वेस्पोराक नवें गीत रुचून गायात. भक्तांचे सोबेन घणघणान ताचें किर्तन करात. तो आपलो रचणार म्हूण इस्रायलाक संतोष भोगून दी. तो आपलो राजा म्हूण सियोनाच्यो पुद्धवो आनंदान उल्हासूं. जबाब सर्वेस्पोर आपले पोरजेचो मोग करता. नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करूं. घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजोवं. कित्याक सर्वेस्पोरान आपले पोरजेचो मोग केलो. दुबल्या धाकट्यांक ताणें सोडवण जोडून दिली. जबाब सर्वेस्पोर आपले पोरजेचो मोग करता. आपणाक मेळ्ळोल्या जैतान भोग संतोषभरीत जावं आनी खुशालकायेचे उल्हास सोडूं. देवाचे मुखार सरपुटून ताची स्तुती करूं. आनी ताच्या भक्तांक मेळटा सूख आनी होडवी. जबाब सर्वेस्पोर आपले पोरजेचो मोग करता. उद्गार. काळोखांत आसलोल्या लोकांत व्हड उजवाड देखलो. मोरणाची सावळी पडलोल्या गांवांत रावतल्यांक उजवाड उदेलो. जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू आनी ताचे शीस जुदेयांत गेले. थंय तो तांच्या सांगाता रावलो आनी स्नान दितालो. सलेमा लागीं इनोनांत थंय उदक चड देखून जुवांवूय स्नान दितालो, आनी लोक थंय वेतालो आनी स्नान घेतालो. जुआंवाक आजून बंदखणींत घालूंक नासलो. एकदां जुआंवाच्या कांय शिसांनी एका जुदेवा लागीं शुद्धी विशीं विवाद सुरू केलो आनी ते जुआंवाशी आयले आनी म्हणूंक लागले, गुरुजी, जोर्दाना पलतडी जो तुज्या सांगाता आसलो आनी जाचे विशीं तुवें गोवाय दिल्ली तो पळय हांगा आपुणूय स्नान दिता आनी सगळो लोक ताचेशी वेता. जुआंवान जाप दिवन म्हळें, देवान दिल्ल्या शिवाय कोणाक कांयच मेळना. हांव क्रिस्त न्हय, पूण ताचे फुडें म्हाका धाडला अशें हांवें म्हणलां म्हूण तुमीच म्हजे विशीं गोवायकी दितात. होकल म्हळ्यार न्हवऱ्याचीच. ताका लागीं आसलेलो न्हवऱ्याचो इश्ट न्हवऱ्याचो ताळो आयकून व्हडेय खुशालकायेन मुरगोट्टा. हीच म्हजी खुशालकाय, ती आतां बरोवन आयल्या. तो वाडत वाडत वचूंक जाय, पूण हांव जाल्यार अदीक अदीक ल्हान जावंक जाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.